मांद्रे मतदारसंघात केलो आनी तेजी खंय तरी दखल गोवा गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा. आमचे गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री किंवा आमचे पर्यटन मंत्री बाब रोहन खंवटे हेंच्यांनी दखल घेवन ह्या वर्सा आमकां अभिमानान सांगूंकशें दिसता की तेंच्या कॅलेंडरार मांद्रे मतदारसंघात ह्या फावटी शिगमोत्सव आमकां मेळ्ळलो आसा. 3 दिसाचो कार्यक्रम आसा. स्टार्ट जातलो 27, 28 आनी 29 तारीख. 27 तारखेक आमी खास सांस्कृतीक संगीताचो कार्यक्रम दवरला. खास मुंबय बॉम्बेच्यान आमचे सुप्रसिद्ध असो गायक विश्वजीत बोरवणकर हे गायक येवपाचे आसात आनी तांकां साथ दिवपा खातीर गायिका आहा निहिरा जोशी. हे हो एक कार्यक्रम आमचो 27 तारखेक जातलो 7 सुमार. तेच बरोबर दुसरे दिसा 28 तारखेक तसोच सेम संगीतमय असो कार्यक्रम दवरला. सुप्रसिद्ध गायिका येतली मंजुषा पाटील. तेन्ना हो प्रोग्राम 7 सुमार जातलो 28 तारखेक आनी हो सगळो प्रोग्राम जातलो मांद्रे पंचायत आसा पळय, थिंगा आमी स्टेज घातलेले आनी त्या स्टेजीचेर हे दोनूय प्रोग्राम जातले, 27 तारीख आनी 28 तारखेक. तेच बरोबर 28 तारखेक आमी पेडणे तालुका मर्यादीत वेशभूषा स्पर्धा दवरल्या आनी ह्या वेशभूषा स्पर्धेत आमी दोन गट केला. एक पयलो गट 3 वर्सां ते 10 वर्साचो एक गट आनी दुसरो गट जो आहा तो 11 वर्सां ते 17 वर्साचो गट. आनी हेतून आमी एक टायम लिमीट दवरला, मर्यादा दवरला, एक 2 मिनटाचो पिरियड. ह्या 2 मिनटां भितरच जे स्पर्धक आहात तेंच्यांनी आपली कला सादर करची. नाल्यार कितें जाता, 2 मिनटां वयर जाय जाल्यार ती मागीर एकपात्री अभिनय जाता. म्हणून ह्या फावटी आमी सारकें स्ट्रिक्ट दवरला की विथीन 2 मिनिट्स कितें आहा ते स्पर्धकान आपली कला सादर करची. आनी हेच्या खातीर स्पर्धे खातीर जी प्रायजां दवरलेली आहा आमी, फर्स्ट जे प्रायज आहा ते 5,000 आहा, ल्हान कॅटेगरी 3 टू 10 इयर्स. सेकंड जे आहा ते 3,000, थर्ड आहा ते 2,000, फोर्थ आहा ते 1,500 आनी फिफ्थ जे आहा ते 1,000 आसा. ही कॅटेगरी 3 टू 10 इयर्स. तेच्या उपरांत जे व्हडलो गट जो आहा, वयो मर्यादा 11 टू 17, तेजे फर्स्ट प्रायज आहा 7,000, सेकंड आहा 5,000, थर्ड आहा 4,000, फोर्थ आहा 3,000 आनी फिफ्थ आहा 1,500. आनी एक सांगपाक उमेद दिसता की जे सगळे स्पर्धक ह्या स्पर्धेक पार्टिसिपेट जातले तांकां एक 500 ईच आमी एक पार्टिसिपंट म्हणून आमी तांकां खर्चाक दितले. सहकारी सागर टेवे हांच्यांनी सगळे प्रायजीस आणि कार्यक्रम कशे आसतले हेची रुपरेशा सगळी सांगलेलीच आहा. म्हाका एक सांगूनशें दिसता, शिगमो उत्सव जो आहा हो सादारण पयलीं तरी आमी जाणा आसले की तो शहरा शहरान जातालो आमी किंवा तो तालुक्यान जातालो, पण आतां आमचो जीत आरोलकर आमदार मांद्रे मतदारसंघ हे हांगा येयल्या पासून, आमदार जावच्या पयलीं तेणी स्वतंत्र असो शिगमो स्टार्ट केलो. शिगमोच न्हय तर तेणी हांगा कार्निवाल म्हणा, क्रिसमस म्हणा, दिवाळी अशे जायते सेलिब्रेशनां केल्लीं आहात आनी तो एक कल्पक वृत्तीचो माणूस आसा. सेकंड थिंग, आतांच आमचे सहकारी मित्र सागर टेवेन सांगलेल्या प्रमाणे सरकारचे जे प्रायस आहा ते कितले आहा, 50,000 आहा जाल्यार हेचे प्रायस आहा 1,25,000. पयलीं पासून सरकारी अनुदान न मेळटा ताका ती लाखांनी रुपये अशे भरमसाठ खर्च प्रायजां दवरलेली आहा. आनी विचार करपाची अशी गोश्ट आहा की आमचो जो आमदार आहा तो म्हणटा की ते काणकोणच्यान लोक येतात आनी ही परंपरा आमची आहा पळय ही जपोवपाचो प्रयत्न करतात. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.